एश वेनसडे हो प्रार्थना आनी उपासाचो पवित्र दीस असो मानतात. ह्या दिसा सावन क्रिस्तांव भावांचो लँड सीझन सुरू जाता. सांताक्रूज इगर्जेत एश वेनसडे मनयलो. पळयात काय उर्बेभरीत खीण. प्रितीच्या भाव-भयणांनो, ह्या दिसांनी आमी आमच्या जिवितांत थोडी खुशालकाय भोगल्या उपरांत आयज आमी गोबराचो बुधवार व शिंजेचो बुधवार मनयता. आनी जेन्ना गोबराचो बुधवार शिंजेचो बुधवार आमी मनयता तेन्ना आयजतान आमी पिराचीत काळ सुरू करता. ही लांबदीक वाट आमी चलून आयज आमचें पयलें पावल मारता. प्रितीच्या भावणांनो, हो काळ जावन आसा कृपेचो काळ. हो काळ जावन आसा परतून आमी जेजूशी येवपाचो काळ. हो काळ जावन आसा आमच्याच जण एकल्याच्या जिविताचेर नदर मारून आमच्याच जिविताची बदलणी करून हो काळ आमकां आपयता. आनी ह्या काळांत हें करूंकूय जाय ती हत्यारां देव आमकां दिता. पयले सुवातेर ल्हानविकाय खालतिकाय, ह्युमिलिटी. ल्हानविकाय खालतिकाय आमकां कितें करता, आमच्याच जिविताचेर नदर मारूंक आपयता. आमी दुसऱ्यांच्या जिविताचेर नदर मारचे बदले आमच्याच जिविताची तपासणी करून आमचेच जिवीत आमी अदीक आनी अदीक निटायेर घालून आमी एके भाशेन जेजूचे पुनर्जिवंतपणाचे परबेक तयार जावन आमकां हो काळ आपयता. आनी ह्या काळांत आमकां जायत्यो संदी मेळटल्यो, जावं कुर्साची वाट, जावं रेतीर, जावं दुसरी दणवण करून उपास करून आमकां कितें बरें लागता तें ताका फाट करून आमकां ह्यो संदी मेळटल्यो. तर जेजूची कृपा आमकां मागुया, पवित्र आत्म्याचो उजवाड आमकां मागुया आनी आमचेंच जिवीत बदलून जेजूक मानता तसली आमी जावं ह्या काळांत आमी प्रयत्न करुया. होच म्हजो आवडो जावन आसा. गोवा 365 खातीर विलियम रॉड्रिगीस, मनीषा जाधव आनी निखिल जल्मी.